नमस्कार. म्हजी पयली कविता जिणें सादेपणाचें. आज म्हजे लागीं दिवपाक चड कांय ना, म्हणून हांव कोणाक कांय दिवंक शकना. सत हें हांवें कोणा मुखार उक्तें करूंक ना. हांवें केन्ना कोणा कडेन हात पसरूंक ना. सादेपणान जगता तो केन्ना फाटीं उरना. दुखणें सांगून म्हजें हांव केन्ना रडूंक ना. कितेंय जावं, थारायलें हांवें हात पसरप ना. जाणा हांव म्हजेय दीस आयले बगर रावचें ना. कश्ट करप ध्येय म्हजें तें केन्नाच सोडप ना. सादेपणान जगता तो केन्ना फाटीं उरना. रातीचो दीस जालो बगर रावना. एकाच सारकें सदांच कांय उरना. काल आशिल्लें तेंच आज आसना. फायचें कोणाच्यान सांगूंक जायना. सादेपणान जगता तो केन्नाच फाटीं उरना. जांकां मनीसपण ना तांकां भान उरना. सांगलें जरी कितलें कशेंच तांकां कळना. बऱ्या उतरांचो मान कोणूच तसो राखना. मोठेपणाचो स्वभाव तांचो बदलूंक शकना. सादेपणान जगता तो केन्नाच फाटीं उरना. सादेपणान जगता तो केन्नाच फाटीं उरना. म्हजे दुसरे कवितेचें नांव रागाचेर नियंत्रण. राग येताच जाल्यार मातशें रागार जावचें. रागाच्या नांवान मनांतलें व्यक्त करचें. मागीर वायट सगळें विसरायेर घालचें. बऱ्या विचारांनी मन आपलें शांत करचें. राग येताच जाल्यार मातशें रागार जावचें. सगळीं आमी मनशांच, याद आमी हें दवरचें. बरें तें दवरचें आनी बाकीचें सोडून दिवचें. देवा लागीं सगळ्या पासत बरें बरें मागचें. आपल्या पेल्या मनशांचें सदांच बरें करचें. राग येताच जाल्यार मातशें रागार जावचें. आमची न्हीद सांबाळूंक देवा लागीं मागचें. बुद्द बरी आसची अशेंच विचार हाडचे. रागा वेळार आपलें मन शांत राखचें. मनाक थंडाय मेळत अशेंच आमी वागचें. राग येतात जाल्यार मातशें रागार जावचें. फकाणां जरी जालीं वायट न्हय म्हणचें. राग येत अशें आमी कित्याक म्हूण वागचें. नाका जालीं फकाणां करप सोडून दिवचें. आमी देवाचीच रचनाय हें कित्याक विसरचें. राग येतात जाल्यार मातशें रागार जावचें. आपलें मोठेपण कित्याक म्हूण उलोवचें. असलें उलोवणें अर्थहीन हें समजून घेवचें. मनाक पटलें ना जाल्यार ओग्गी रावचें. चुकता तोच मोठ्यान उलयता हेंच समजुचें. राग येतात जाल्यार मातशें रागार जावचें. राग आयला ताका समजून घेवचें. देवा ताका बोगोस अशेंच म्हणचें. कर्माचें फळ मेळटाच हें याद दवरचें. बऱ्या विचारांनी सगळें सुखी जावचें. तरी राग येतात जाल्यार मातशें रागार जावचें. राग येतात जाल्यार मातशें रागार जावचें. म्हजी तिसरी कविता दिसता तशें नासता. जाच्या हातांत सत्ता आसता ताजे खुर्चेक मान आसता. आयकून ताजें घेवचें पडटा. ताकाय तशें कारण आसता. ताका आपलें स्थान वयर दिसता. पूण खुर्चेचो मान ताका दिसता तशें नासता. तो समजता तितलो फुडें नासता. आपल्याक व्हडलो समजून तो जगता. सगळ्यांच्या नशिबांत तांचे दीस आसता. हें चिंतपाचें मात तांच्या कट्टुलांत नासता. पूण फुडार ताका दिसता तसो नासता. तो हड्डे फुलोवन हवेंत चलता. जमनीर पांय दवरूंक विसरता. चलतना पांया कडेन पळोवंक चुकता. एक दीस आपटून सकयल पडटा. पूण परिणाम ताका दिसता तसो नासता. ज्या मनशाक नमळाय आसता, मन ताजें जागृतायेन फुलता, जाची विचारसरणी बरी काम करता, ल्हान व्हडांचें मन सांबाळून फुडें वता, तोच सगळ्यांचो आवडटो जावन जगता. म्हजी चवथी कविता मनाची उर्जा. मनशाचें मन केन्ना तरी जागें जाता. उठ आतां अशी जागृताय मेळटा. ताजे भितर एक मशाल पेट्टा. ताजो धक ताका गरमी दिता. कितें तरी करचें अशें ताका सांगता. अस्मरणीय असोच हो खीण आसता. खरे जिणेचो सुवात तो घेता. बरे विचार येवन सुंदर घडटा. हृदय परिवर्तन ताजें जाता. आनिकूय उर्बा मनांत भरता. बऱ्या विचारांचें बळगें येता.
समाजकार्य श्रेश्ठ हाजी ताका प्रेरणा मेळटा. खूब बरें काम करूंक फुडाकार घेता. सगळ्यांक वांगडा घेवन कामाक लागता. एकवटांतच सगळ्याक सुदारणा जाता. बऱ्या कार्याचें समाधान मेळटा. जिणेचें जैत आपसूक पदरांत पडटा. मनशाची शक्त प्रचंड हें खरेंच आसता. मनशाची शक्त प्रचंड हें खरेंच आसता. म्हजी 5वी कविता. सगळ्यांचो हात. मनीस घरांत तसोच समाजात जियेता. तरी ताजी राहणी सगळ्यांक सारकी नासता. भायर भितर वागणुकेंत फरक आसता. आपली घरांतली जापसालदाय केन्ना तरी तो विसरता. घरांत सूख मेळपाक सगळ्यांचो हात लागता. कांय घरांनी दादलो खूब हुकमत दाखयता. समाजांत मात लोकांक सांबाळून घेता. ताचें खरें रूप आपल्याच घरांत दिसता. घरा भायर तो अडीचें प्रदर्शन करता. घरांत सूख येवपाक सगळ्यांचो हात आसता. आपूण शाणो असो भ्रम ताका आसता. सगळें आपल्याकूच कळटा अशें समजता. घरांतल्या सगळ्यांक उणाक लेखता. खंयच्याय कामात आपलोच सल्लो दिता. घरांत सूख येवपाक सगळ्यांचो हात आसता. कुटुंबाचे मनशाक चडशें खबर नासता. हाकाच लागून कांय वेळा संकश्ट येता. तेन्ना दादलो सामको भिवून वता. घरांत मात विनाकारण भाशणां दिता. घरांत सूख येवपाक सगळ्यांचो हात आसता. घरचो करतो म्हूण घरकान्न आयकून घेता. विचार करून शाणपणान विशय हाताळटा. घरांत सगळ्यांक आपूण विश्वासान घेता. अशी चूक परत करची न्हय हें शिटकायता. घरांत सूख येवपाक सगळ्यांचो हात आसता. बायल ही घरची लक्ष्मी आसता. तीच गरब्याची शक्ती आसता. देवाचो संदेश तिच्या उतरांत आसता. देखून तिचें मन कोणें दुखोवप नासता. घरांत सूख येवपाक सगळ्यांचो हात आसता. घरांत सूख येवपाक सगळ्यांचो हात आसता. म्हजी 6वी कविता. मनाक पिराय लागना. पिरायेचें भान केन्ना केन्नाय उरना. तरी वयाचो मान विसरूंक फावना. वायट वागून कांयच मेळना. वागणुकेंत मोटेपण येवंक जायना. पिरायेचें जाणटेपण मनाक लागना. आयुश्य कोणाचें कोणाकूच कळना. देखून वायटपण घेवप जायना. उपरांत पश्चाताप जावंक फावना. अणभवाची गिरेस्तकाय फुक्या मेळना. पिरायेचें जाणटेपण मनाक लागना. जाणट्याचें मन दुखोवंक जायना. तांचेर आडनदर करूंक फावना. आशिर्वाद तांचो बेश्टोच मेळना. ही गिरेस्तकाय जी फुकट वचना. पिरायेचें जाणटेपण मनाक लागना. बरीं उतरां विसरूंक जायना. नात्याक वागपाक शिकोवचें पडना. मनशां पयसावंक वेळ लागना. नातीं सांबाळ्यार कोण पयस वचना. पिरायेचें जाणटेपण मनाक लागना. कोण वायट वागलो अशें समजूंक जायना. नाका तें वायट मनांत दवरूंक जायना. एकवटाची शक्त बेश्टीच कोणाक मेळना. एकवट हेंच धन हें विसरूंक फावना. पिरायेचें जाणटेपण मनाक लागना. नात्याची वीण घट्ट आसूंक जाय. तातूंतूच वाडटा जिणेची सुंदरकाय. घरांत आसत कितली गिरेस्तकाय. नात्याची जोड ना जाल्यार थारता नसाय. पिरायेचें जाणटेपण मनाक लागना. पिरायेचें जाणटेपण मनाक लागना. ही म्हजी निमाणी 7वी कविता. नवें जोतें. नवें करकरीत जोतें घालें. इश्टिणीच्या लग्नाक सोबयलें. लग्न उलगतकच हांव हाल्लें. पांयांक पळयल्यार जोतें तुटिल्लें. नवेंच जोतें कशें तुटलें विचारांनीच म्हजें मन चुरचुरलें. व्हरून ताका हांवें चर्मकाराक दिलें. आसा तशें जोडटा ताणें म्हळें. खरेंच तो फिशाल कारागीर. ताणें जोतें सोबीत जोडलें. खंय तुटिल्लें कळना जालें. ताजे कलागूण ठळक दिसताले. कौतुकान हांवें ताका म्हळें, खरेंच तुवें बरें काम केलें. आयकून ताजें मन सुखावलें. तोंडार ताज्या चान्नें पाकलें. बापायन कारागिरी शिकयल्ली. ताणें नमळायेन म्हाका म्हळें. आयज ती वापरांत हाडली. ताजे कलेची चीज जाली. जाप ताजी सोबीत आसली. म्हाकाय विचार दिवन गेली. तुटिल्लें जोतें शिंवून ताणें ताजी जोडी सलामत राखली.
तुटिल्लें जोतें शिंवून ताणें ताजी जोडी सलामत राखली.